अंदू चवथीक सगळ्यो स्ट्रीट लायट्स पेट्टल्यो अशे उतर वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिला. तशेंच अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम पुराय जाल्या उपरांत रस्त्याचे काम हातान घेतले अशे सुदीन ढवळीकार हाणें म्हणला. गांवांत चवथीच्या निमित्तान स्ट्रीट लायटीत सदांच प्रॉब्लेम जातालो. सरपंच पंच येवन फिक्चरां मागताले, पूण अंदूच्यान आमी योजना तयार केली आनी म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता. रस्त्या वयली स्ट्रीट लायट रिपेर करपा खातीर आमचे लोक काम करपाक लागल्या आनी ताचें फळ म्हाका दिसपाक लागलां. येणाऱ्या काळांत तें आनी बरें जातलें. आनी हें करता आसतनाच अंडरग्रावंड केबलिंग, त्या नंतर पावर शॉर्टेज आसा, ताचेर विचार करून हें सगळें केल्लें आसा. लोकांकूय म्हजो रिक्वेस्ट आसा, अननेसरी नाका थंय आमी नाका आशिल्ल्यो गोश्टी करून बरे तरेन चवथ साजरी करपा खातीर जें आमकां आवश्यक आसा तितलेंच आमी करुया. आनी दुसरी व्हेरी इम्पॉर्टंट, कमीत कमी फोग वापरचो अशें हांव नमूद करता. कारण एनवायरमेंटाच्या हातूंतल्यान ताजेरूय लक्ष आसपाक जाय प्रत्येकाचें. कारण धूर विरयीत चवथ जर जाली आसत जाल्यार नक्कीच म्हाका दिसता थोडे तरी गोश्टी बऱ्यो जातल्यो. सबंद गोंयांत रस्ते रिपेरिंगचे कामाची टेंडरां काडलेलीं आसात. जवळ जवळ म्हजे माहिती प्रमाणे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीत पंचायत वायज प्रत्येक हातूंत दोन दोन पंचायतींतल्या हातूंत कामां काडल्यात. म्हज्याच हातूंत स पंचायती आसात, जवळ जवळ 18 कामां हांवेंच स्वता काडलीं आसा. आनी हें सगळें काम म्हजें अंडरग्रावंड केबलींग जाले बरोबर चालू जातलें. आनी सादारण फोंडा तालुक्यांतलो जर विशय घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जे आमदार आसा फोंड्या तालुक्यांत तांणी पूर्णपणे मंत्रीच आसा, सगळे मंत्री आसा फोंडा तालुक्यांत, तांणी पूर्णपणे हातूंत लक्ष घातलां. आनी सगळें काम येता ते डिसेंबरांत चालू जातलें आनी सादारण मार्चे पर्यंत सगळे जे रस्ते वटपेक सोदता.